आमकां घरा कडल्यान सादारण एक अर्दे वर चलोन हांगासर आमचे लेक्चर जे आसता ऑनलायन ते अटेंड करपाक हांगा येवचें पडटा आनी हांगा नेटवर्क येयले सुद्दां म्हणून हांगा कितें प्रॉपर नेटवर्क मेळटलें म्हणून कितें खरें ना आनी पावसान इतले पयस चलोन येवपाक हांगा शक्य ना सादारण लोकां कडेन सगळ्याच भुरग्यां कडेन कितें तांकां गाडी चलोवपाक कळटा अशें कितें ना तांकां चलत येवचें पडटा हांगासर इवन आमकां सपोज कोणाक कॉल करतलो सुद्दां घरा कडल्यान जाल्यार आमकां सारको प्रॉपर नेटवर्क मेळना घरा कडेन हांगा येवनूच आमकां तो नेटवर्कान येवन कॉल करचें पडटा आतांच हांवें म्हाजे एक वायवा आन्सर केल्या सारको प्रॉब्लम जाता सराक म्हाजे हांव कितें उलयता तें आयकोपाक येना इवन हांव कितें उलयता आनी सर कितें ते क्वेश्चन विचारता म्हाका प्रॉपर आयकोपाक येना सो त्या खातीर आमकां खूब प्रॉब्लम फेस जाता सो हांगा आमकां एक बरोसो बेगीन खंयसर एक टावर घालचो अशें म्हाजें रिक्वेस्ट आमी हांगासर सादारण एक 10-15 भुरगीं आसता आयज थोडीं भुरगीं येवना कारण सकाळच्यान हेवी रेनफॉल पडटालो म्हणून सिटीन सुद्धा एखाद्या भुरग्याकडे कनेक्टिविटी आसा आणि त्याच्याकडे जर मोबाईल ना जाल्यार सिटीतल्या स्कुलांतल्या भुरग्याक सुद्धा स्कूल सुरू जाल्या उपरांत तांकां 100% तांचो सिलेबस कंप्लीट करपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी त्या स्कुलाच्या हेडमास्टर्स आणि टिचर्सांची आसतली आणि दॅट वील एन्श्युअर थ्रू आवर एरियाज अशा जर खंयच्या स्कुलांनी नोटीस धाडल्या आसत जाल्यार आमचो फाल्यांचो सर्क्युलर आयल्या उपरांत अशा पद्दतीच्यो नोटीसीस ज्यो हे ऑटोमॅटिकली विथड्रॉल